हरिओम नमस्कार सगळ्यांक येवकार। इजिप्शियन सिविलायझेशन आणि सिंधू सरस्वती सिविलायझेशन हातून भितर साम्य कितें अशें म्हाका खूब जाणांनी विचारलें। तुका कित्याक वचन दिसलें इजिप्त? कित्याक थंय तर सगळें प्रेतांचें राज्य आनी आमची तर एक जिवंत सगळी संस्कृताय, तुका तें कित्याक वचन दिसलें? पूण आसा साम्य आसा ना म्हणल्यार, कित्याक दोनी संस्कृतायो ज्यो जाल्यात त्यो एका व्हडल्या नदीचेरूच जाल्यात। तांची नायल नदी आनी आमची सिंधू नदी, दोगांयचें बेजीक हें आशिल्लें तें शेतकी एग्रीकल्चर। दोगांयच्या भितर ट्रेड एंड कॉमर्स म्हळ्यार इम्पोर्ट एक्सपोर्ट तांचोय बी बरो आशिल्लो, आमचोय आशिल्लो। दोगांयच्यो सिटीज वेल प्लॅन्ड आशिल्ल्यो आनी आमी तर सिंधू सरस्वतीन भितर विटो तयार करून बर्न्ट ब्रिक्स म्हणटा ज्यो अजुनी आमी करतात त्यो वापरिल्ल्यो आशिल्ल्यो। तांणी फातर आनी कितें मटेरियल वापरना। मागीर वेस्ट वॉटर म्हळ्यार सिवेज आनी हाजें सारकी येवजण दोगांयचे सामकी वेवस्थीत आशिल्ली। आतां आर्किटेक्चरा वायज दोगांयचें बरें आशिल्लें। तांणी एक हायरोग्लिफिक्स म्हणटा तें एक चित्रां काडून एक स्क्रिप्ट काडली। आमची स्क्रिप्ट वेगळे भशेन आशिल्ली, पिक्टोरियल आशिल्ली। आमी चित्रां काडून म्हळ्यार जी आमकां मोहिंजो धाडून मेळटा ती म्हणटा। आनी धर्माच्या बाबतीन आमी दोगांय एक सिमिलॅरिटी म्हणल्यार तेय बी खूब देवांक पुजताले, बसताले आनी तांचेय बी देव अशेंच अर्दे जनावरां अर्दी मनशां अशीं आसात जशीं आमचीं आसात। कित्याक तांणी ते तांचे मगराक ते बसताले। आमी हांगा कशे हत्ती आनी मनशाचे म्हळ्यार आमी गणेश बसतात, शिव आनी मनीस म्हळ्यार नरसिंह बसतात, तशें तांचे भितरय थंय मनीस आनी शिव अशें दिसपाक येता। आनी दे आर ऑल्सो पॉलिथिस्टीक लायक इंडियन सिविलायझेशन। सो दीज आर द सिमिलॅरिटीज। डिफरन्सीस म्हळ्यार ते सुर्याक व्हडलेशे भजनात, पूण सुर्याक ते रा म्हणटात आनी आमी सुर्याक रवी म्हणटात। पूण आमी सुर्याक बसतात पूण ते चंद्राक बसतात। अशें म्हळ्यार चंद्र तांचें आनी पूर येतात हाजेर तांचें बरयल्लें लिखाण आसा। आमचें सगळें सोलर आसा, सोलर कॅलेंडर आमी फॉलो करतात। मागीर तांणी एक पेपायरस पेपर म्हणून केलो, तो एक तरेचे वनस्पती पासून एक पेपर तयार करपाचो केलो। तो आमकां सिंधू सरस्वतीन दिसना, पूण ताजे नंतर आमी झाडाचे पानां आनी झाडाची खोड काडून ताजेर बरयल्लें आमकां खूब हें सापडलें, मॅन्युस्क्रिप्ट सापडल्या मागीरच्या काळान, वेदीक काळान। पूण सिंधू सरस्वतीन आमकां अशें लिखाण बरयलां तें आमकां दिसता फक्त फातरांचेरूच आनी गुहेनी भितर चित्रां काडिल्लीं दिसता। हरिओम। टूम ऑफ मेरेनपेटा, सेकंड सन ऑफ रामसेस II. It is said that he is also Moses. The legend says that he is Moses. Rajak, just stop in the way and say hi. Okay, carry on. Stop केल्या बरें। Are written over here. The calendar of the ancient Egyptians. Time of harvesting, indication, how high is the water of the Nile, all the way. Once it's finished, it starts all over again. So it starts from here to there, right to left. Months. Right to left. Yeah. Mira, esto quiere decir un punto uno, un día. لا تفضل خلاص انا خلصت وما بيصوروا. Hatshepsut was a female ruler of Egypt who dressed as a male to be accepted. She projected herself in the Sphinx.